आमची हांव जे सपोर्ट करता जे पार्टीक ती जर सरकार करता तर जितकी सरकारी जमनी ज्यो गुड्ड्या घुसालांव करून ज्यो भायल्या लुंगीकारांक एका तेका इकले आमच्या वागांक बिगांक रस्त्यार घालून त्यो जमनी आमी परत हाडटले। कोणाच्या बापायच्यो जमनी न्हू त्यो, ह्यो गोंयच्यो जमनी, ह्यो आमी परत हाडटले। खंयच्या कायद्यान इकला हे सगळे क्वेश्चन येतले। आयज सगळेच बायस जाल्लेले आसा कोर्टाच्यान सुप्रीम कोर्ट पासून। जेन्ना सरकार गोंयान आमचो सरकार आसतलो, गोंयकारांचो सरकार, आमचो कित्याक म्हणटा हांव, गोंयकारांचो, म्हाजो तुमचो सगळ्या गोंयकारांचो, तेन्ना खंय तरी सरकार गोंयकारांचे चिंततलो। आयज सरकार कोणाचो आसा? दिल्लीकारांचो। रिमोट कंट्रोल खंय आसा? दिल्ली आसा। ती फाल्यां काँग्रेस आसूं, बीजेपी आसूं, आम आदमी आसूं, हे सगळेच रिमोट कंट्रोल वाले हे ते कितें म्हणटा तेका, ते अशें नाचयता, बुजगावणी म्हणटा पळय, बुजगावणी ते टायप हेंकां नाचयत आसतना ते आमकां ते नाका। आमचे गोंय आमी चलोवपाक शकता हे आमकां आयज दाखोवचें पडटलें। हेज्या खातीर सगळ्या गोंयकारांनी फुडें सरचें पडटलें। जे बी 17-18 वर्साचे वय गटाचे जे भुरगे आसा पळय तेंच्यांनी फुडें सरचें पडटलें। कित्याक फुडें सरचें पडटलें? तुमचें भविश्य तुमी करूंक शकता, आमी कोण न्हू करपी। तुमचें भविश्य बरें जावपाक जाय जाल्यार तुमकां फुडें सरचें पडटलें। आमी फक्त तेका घडयता, आकार दिता, तुमी फुडें सरले तर। आनी गोंयच्यो जमनी अश्योच आमी राखूंक शकता। आयज ज्यो सरकारी जमनी सगळे भाट्यांक बिट्यांक गेल्या पळय, ह्यो आयज गेलेल्यो आसा ह्यो सगळ्यो परत हाडूं येता जर गोंयकारांचो सरकार हांगा येता जाल्यार, घाटियांचो न्हू आनी दिल्लीकारांचो न्हू। सर येवकार तुमकां। नमस्कार नमस्कार नमस्कार। आयज तुमी प्रेसाक आपयला सर, कितें सांगपाचें दिसता? पळय कितें आसा, आमकां फटयले गेले वयता प्रत्येक दुसऱ्या तिसऱ्या दिसा ब्युटिफिकेशनाच्या नांवान, धर्माच्या नांवान, हेज्या नांवान, तेज्या नांवान, म्हणजे लिमीट जालेली आसा। आतां पळय हें ब्युटिफिकेशन, ही आमची आतां तळी, हांगा देवूळ आसा मातशें पळय, हांगा एक देवूळ आसा बारीकशें रस्त्यारूच कळ्ळें, आनी ही देवाची तळी, हांगा गणपती बी विसर्जन जाता आसतलें। तर पळय हें मातसो झूम करून पळय, तें झाड भितर पडलेलें आसा पळय, तें भितर पडोन कुसलां। तुमी ब्युटिफिकेशन करता कसलें? ब्युटिफिकेशनचो मिनींग खबर आसा तुमकां? जाणा तुमी? आत्तां एक कोणाची तरी बायट आयकली, हांगा बोमा तळी आसा तेका 30 लाख रुपया मोडून ब्युटिफिकेशन करतले म्हणून। तुमी अशी झाडां पडलेली आसा हें तुमकां दिसती पडना। आनी इतके लाख मोडून ब्युटिफिकेशन करता कसले? आतां पर्यंत जितक्या तळयेंचें तुमी ब्युटिफिकेशन केलां हेजो रिपोर्ट आसा तुमच्या कडेन, हेजो स्टाटा आसा तुमच्या कडेन काय बेश्टे तोंडाक येता ते उलयता? कुल्ल्यांच्यो लाख आसता पळय त्यो, कुल्ल्यो जाणा मरे, तेंच्यो लाख आसता, ते तेज्या बद्दल कितें उलयता? तशेंच फाटल्यान तेंच्यांनी पोल्स लायलेले आहा, सोलर पोल्स, ते ब्युटिफिकेशन अशें म्हणटा तुमी काय आनी कितें डेव्हलपमेंट जाल्लें? लायट न्हू ही रस्त्याक लायट। हांव तळयेच्या ब्युटिफिकेशनचें उलयता, रस्त्यार लायटीचें उलयना। ह्यो लायटी घालपाकूच जाय आनी आमचेर उपकार करिना हे, ह्या गांवच्या लोकांचेर हेंच्यांनी उपकार केलेलो ना। हें तेंचें काम, हें तेंचें कर्तव्य, तुमकां निवडून दिला तुमी करपाक जाय। केलें करून बोब माननाकात, तें काम तुमचें, बोल्सांतल्यान काय पयशे मोडून करिना तुमी। जेन्ना टॅक्स पेयराच्या पयशांतल्यान हो सरकार चलता आनी तेज्या मार्फतूच ही सगळीं कामां जाता, तर तुमचें पयल्यान पयलीं काम आसा की ह्यो तळयो, ह्यो ज्यो धार्मीक स्थळां आसा ती क्लीन करप। ती क्लीन हवे मरे, झाड दिसता तुका तें पळय, सारकें पळय तें झाड दिसता पडलेलें भितर, अशें ब्युटिफिकेशन करता तुमी। भितर फातर पळय केदे व्हडले आसा ते, फातर पळय फातर पळय केदे व्हडले आसा ते, हो ते फातर आहा पळय, कितें काय बेश्टेच ते ब्युटिफिकेशनच्या नांवान पयशे बी उबारनात मरे तुमी? अशें डावट येयलेले आसता मनान आमच्या। आनी आमकां जाय जर तुमी खऱ्यांनीच देवा कडेन बरें कितें करूंक सोदता तर ते बरे भाशेन करा, नाजाल्यार बेश्टे उलयनाका देवाच्या नांवान, ब्युटिफिकेशनच्या नांवार अमके लाख दितले, तमके लाख दितले, कोणाक दितले, स्वताक दवरतले, कितें करतले हें बी क्लियर करा। ब्युटिफिकेशनाच्या नांवार व्हडलो स्कॅम दिसता सर? स्कॅम चलत आसा न्ही, कारण हो स्कॅम जो सुरू जाल्लो पळय एका स्कॅमा वयल्यान, थंयच्यान हे स्कॅमाचे सारके फार जाल्लेले आसा। सो सगळे वटेनच्यान खंय तरी सरकार लोकांक फटयता अशें म्हणपाक सोदता। पळय लोकांक फटयता म्हणजे कितें? लोकांक फटोवन घेवपाची जाल्यार संवय, लोक सुदरूंक सोदिना। लोकांक खबर अशें ना, लोकांक खबर ना अशें सगळें खबर आहा।
सगळें खबर आहा तरी लोक सुधरना आनी हें सगळें घडलां पळय, हें इतको नाश जाता, अख्खे गोंयाचो नाश जाता, हें सगळें लोकां खातीर. आतां हेजेर उपाय कितें आसतलो? पळय उपाय कशें आहा हांव तुमकां सांगता. उपाय जर तुमी करतले न्हू तर थोडी बिलां अशी हाडची पडटली असेंब्लीन जेतून गोंयकारांचो हित आसतलो. फॉर एग्जाम्पल असो बिल घेवपाचो की जी गोंयची जमीन आसा ही जमीन गोंयकार भायल्याक विकूंक शकचो ना, गोंया भायल्याक विकूंक शकचो ना, तेणी गोंयकाराकूच विकची पडटली. दुसरी गजाल, हें बिल इम्प्लिमेंट करचें पडटलें, तेतून एक मॉडिफिकेशन घालचें पडटलें आनी उलोवचें पडटलें जे बी आमचे गोंयकार पोटा पाणया खातीर भायर आसात, अमेरिकेक म्हणनाका, लंडनाक म्हणनाका, कुवेटाक म्हणनाका, अरब कंट्रीज थंय आसा, थंय ज्यो बी संवसारांत जितक्यो देश आसा तेंची घरां सरकार पळयतलो, त्यांच्या बदलेक तो त्यांच्या कडल्यान टॅक्स घेतलो, तांकां सुद्दां ही घरां दुसऱ्या लोकांक दिवपाक गावची ना. आमी अश्यो कितक्योश्यो केसीस पळयलेल्यो आसा, गोंयकारांक अक्षरशः नागयलेले आसा ह्या घाटयांनी. ह्या सरकाराच्या थोड्या एजंटां वांगडा मेळोन असल्यो केसी बंद करतलो न्हू जाल्यार क्रांती अशी हाडची पडटली. सरकार पळयतलो, तेच्या बदलेक टॅक्स घेतलो, ते गोंयकार जेन्ना गोंयांत येतात तेन्नाय बी आनी ते जेन्ना गोंयकार गोंयाच्या भायर परत पोटा पाणयाक वयतात तेन्नाय बी तेंची जमीन तेंचीच उरतली, पण देखरेख आसा ती सरकार करतलो आनी तेच्या बदलेक तो टॅक्स घेतलो. म्हणजे कोणाक तुमकां थंय पळोवपाक दवरपाची गरज पडची ना. असल्या कारणान गोंयच्यो सगळ्यो प्रॉपर्टी वाचतल्यो, सगळे गोंयकारांक खंय तरी रिलॅक्सेशन गावतलें अशें म्हाका दिसता. आनी आमी क्रांतिकारी सरकार हांव म्हणटा, गोंयच्यो रिजनल पार्टी, आमी जर सत्तेर येयले न्हू सगळ्यान पयलीं हें इम्प्लिमेशन करतलो हांव. आयडेंटिफिकेशन ऑफ गोवा बी जालें, पण लँड प्रोटेक्शन, गोंयकार जमीन गोंयकारा म्हणजे गोंयकारा शिवाय दुसऱ्या कोणाक विकूंक गावची ना, हें बील पयलीं हाडटले आमी. दॅट इज द बेस्ट थिंग आय फील आयचे डेटीक गरज आसा, कारण गोंया विकून सोडलें पळय. आनी एक गजाल, आमची जर सरकार येता, आमची हांव जे सपोर्ट करता जे पार्टीक, ती जर सरकार करता तर जितकी सरकारी जमनी ज्यो गुड्डा घुसालांव करून ज्यो भायल्या लुंगीकारांक एका तेका इकले, आमच्या वागांक बिगांक रस्त्यार घालून त्यो जमनी आमी परत हाडटले. कोणाच्या बापायच्यो जमनी न्हू त्यो, ह्यो गोंयच्यो जमनी, ह्यो आमी परत हाडटले. खंयच्या कायद्यान इकला हे सगळे क्वेश्चन येतले. आयज सगळेच बायस जाल्लेले आसा, कोर्टाच्यान सुप्रीम कोर्ट पासून. जेन्ना सरकार गोंयान आमचो सरकार आसतलो, गोंयकारांचो सरकार, आमचो कित्याक म्हणटा हांव, गोंयकारांचो, म्हाजो तुमचो सगळ्या गोंयकारांचो, तेन्ना खंय तरी सरकार गोंयकारांचें चिंततलो. आयज सरकार कोणाचो आसा? दिल्लीकारांचो. रिमोट कंट्रोल खंय आसा? दिल्ली आसा. ती फाल्यां काँग्रेस आसूं, बीजेपी आसूं, आम आदमी आसूं, हे सगळेच रिमोट कंट्रोल वाले हे ते कितें म्हणटा तेका, ते अशें नाचयता, बुजगावणी म्हणटा पळय, बुजगावणी ते टायप, हेंकां नाचयत आसतना ते. आमकां तें नाका. आमचें गोंय आमी चलोवपाक शकता हें आमकां आयज दाखोवचें पडटलें. हेज्या खातीर सगळ्या गोंयकारांनी फुडें सरचें पडटलें. जे बी 17-18 वर्साचे वय गटाचे जे भुरगे आसा पळय तेंच्यांनी फुडें सरचें पडटलें. कित्याक फुडें सरचें पडटलें? तुमचें भविश्य तुमी करूंक शकता, आमी कोण न्हू करपी. तुमचें भविश्य बरें जावपाक जाय जाल्यार तुमकां फुडें सरचें पडटलें. आमी फक्त तेका घडयता, आकार दिता. तुमी फुडें सरले तर. आनी गोंयच्यो जमनी अश्योच आमी राखूंक शकता. आयज ज्यो सरकारी जमनी सगळ्या भाड्यांक बिड्यांक गेल्या पळय, ह्यो आयज गेलेल्यो आसा, ह्यो सगळ्यो परत हाडूं येता जर गोंयकारांचो सरकार हांगा येता जाल्यार. घाटयांचो न्हू आनी दिल्लीकारांचो न्हू. थँक्यू.